आज आताच आमच्या मोगान जसे सांगले म्हणजे म्हजी फ्लॅट योजना म्हणजे ही एक सर्वसामान्यांक दिलासो दिवपी अशी स्कीम म्हणजे आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री हांणी आज हाडिल्ली आसा आनी ताजेरूच आमी भासाभास करता आसतना तुमच्या मुखार ती दवरता आसतना एक भारतीय जनता पार्टीचो एक कार्यकर्तो आनी एक स्पोक्सपर्सन नाल्यार आमदार म्हणून म्हाका खूप अभिमानूय जाता आनी खूप बरेंय दिसता। आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की म्हणजे 60च्या 70च्या दशकात तेन्ना सगळे उतराचेर चलताले म्हणजे उतराक मान घेवन वताले म्हणटाले तशें नाजाल्यार एका दास्ताकट्या एका स्टॅम्प पेपराचेर बरोवन दिलें की तुका हांगा फ्लॅट दिला म्हूण सांगून अशे वचपी लोक आशिल्ले तेन्ना एग्रीमेंट करून वचपी लोक आशिल्ले आनी इतली वर्सां तेच रावताले हो प्रॉब्लेम तांकां खंयच्यान सुरवात जावपाक लागलो जेन्ना खंय तरी तांकां खंय तरी लोन जाय पडटा जाल्यार प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट सारके ना तांकां रिडेव्हलपमेंट करपाक जाय आमी खुबश्यो बिल्डिंगो वास्कोन पळयता नाल्यार गोंय भरान पळयता नाल्यार देशानूय पळयता की खूब बुडकळीक पाविल्ल्यो आसा आनी तांची दुरुस्ती करप नवीन रिडेव्हलपमेंट करप हें खूब गरजेचें आसता पूण इतल्या वर्सां पयलीं अशें जायनाशिल्लें म्हणजे खंयच्योच गोश्टी तांचे फुडें वचनाशिल्ल्यो थोड्यांच्यो कोऑपरेटिव्ह हावसिंग सोसायटीज नाशिल्ल्यो खंयचे मेंटेनन्स काडप सारकें नाशिल्लें झगड्यो जाताल्यो डिस्प्यूट जाताले आनी अशें करून एका नेगेटिव्ह वातावरणात ते बिल्डिंगेतले लोक पसून सगळे रावताले। सो ह्या स्किमीच्या अंडर म्हाका दिसता आमच्या मुखेलमंत्र्यान आनी आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सरकारान म्हाका दिसता दाखोवन दिला की सर्वसामान्याचो विचार करणारो हो सरकार आसा सर्वसामान्य मनशांचे प्रॉब्लेम जाणून घेवपाचो हो प्रॉब्लेम आसा आनी जे आमी परत परत म्हणटा की अंत्योदय अंत्योदय करून सो ते अंत्योदय तत्वाचेर काम करून प्रत्येक मनशाक जाका दुखणें आसा नाल्यार प्रत्येक समाजातलो लास्ट घटक जाका दुखणें आसा ताका पसून कॉन्फिडन्सान घेवन ताचो प्रॉब्लेम दूर करपाचो हो एक आमचो सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी हातूंतल्यान खूब बऱ्यो गोश्टी जातल्यो म्हणजे म्हाका दिसता जशें आमी म्हजे फ्लॅट स्कीम पयली म्हजें घर स्कीम पयली ताचे अंतर्गत ह्या सरकारान फक्त ती घोशणा करूं ना जाल्यार ती अंमलबजावणी पसून तितल्याच नेटान धरून आज आमी पळयतात की प्रत्येक गांवांनी लोकांक सनदी मेळपाक लागल्या आपल्या घराच्या मालकी हक्क तांकां मेळूंक लागल्या आनी तो हासरो आज म्हाका दिसता 50-60 वर्सांनी खंय तरी आज सर्वसामान्याच्या जनतेच्या तोंडार आमी पळयतात आनी त्या खातीर जी फ्लॅट स्कीम ताकाच आधारीत धरून म्हाका दिसता ही केल्ली आसा ताचे भितर खुबशे प्रॉब्लेम जशे मोगान सांगले आनी एक एकदां आमी एग्रीमेंट ऑफ सेल करून रावता आसतना म्हणून कोणाची हावसिंग सोसायटी नासता सो खंय तरी कन्वेन्स सेल्डीड न जाल्ल्यान म्हाका दिसता ह्यो खुबश्यो गोश्टी घडून येता स्वता आमच्या बिल्डिंगेन पसून कन्वेन्स डीड 2 वर्सां फाटीं जाला म्हणजे आमी बिल्डराच्या फाटी लागून म्हणटा तशें एक बरें आमचे रिलेशन आशिल्लें म्हणून तो जावंक येता पूण थोडे कडेन अशें आसा की बिल्डर आनी मालका मदीं डिस्प्यूट आसता ताच्या खातीर ते मालकी हक्क ट्रान्सफर करपाक सोदना सो हे सगळें पयस करता आसतना गव्हर्नमेंट मध्यस्थ जावन म्हणजे हांकां डीम्ड कन्वेन्स दिवपाक म्हणजे तांकां कन्वेन्स दिवपा खातीर आमी फुडाकार घेतला आनी ताच्या खातीर खुबशे रुल्स आसा आनी ते रुल्साक आधारीत धरूनच हे फुडें आमी व्हरपाक सोदतात आनी वी आर जस्ट गव्हर्नमेंट एक फेलिसिटेट करता बिल्डर ओनर आनी फ्लॅट ओनर्स हांच्या मदीं मध्यस्थ जावन आपूण ते काम तुमकां करून दिता आनी तुमच्या नांवार तुमचे मालकी हक्क करून दिता सो दिस इज वन एक भाग की गव्हर्नमेंट हे सगळे फेलिसिटेट करता हे सगळे कन्वेन्स जावपा खातीर म्हणजे ताका रुल्स आसा म्हणजे ताका एप्लिकेशन त्या ओनराक करचें पडटा बिल्डराक करचें पडटा तुमी कन्वेन्स करचें न्ही म्हणून मागीर 30 दीस जायना जाल्यार मागीर सरकार भितर पडून ते कन्वेन्स डीड करून दिता ह्यो सगळ्यो गोश्टी ह्या हातूंत जातल्यो